RGP MLA Viresh Borkar like to say about Manoj Parab missing and rumors about Manoj and in that all is not well between them and party. जेन्ना आजी लोकसभा इलेक्शन घडलें आनी तेजे नंतर जो रिजल्ट येयला आमी आफ्टर दॅट जो आमचो हें आसा प्लॅनिंग आसा ती सामवॉट चेंज केली जे करून आमी सद्याक जे ग्रासरूट जे आमचे वर्कर आसा जे ग्रावंड रेव्होल्युशनरी जे काम करताले तांकां भेट दिवप आनी मेळप कारण कित्याक लागून जालें सो एनालायज करपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा कशें फीडबॅक घेवपाक खंय आमकां चुकलेले आसा खंय आमचो इश्यूज जाल्ले जावं कितें आमी इश्यूज हायलायट केले तेजेर आमकां कांय मतां पडोंक ना काय कितें सो ही आमी हायलायट करून जो ग्रासरूट लेवलाचेर जे बूथ लेवलाचेर जे आमचे मेंबर आसा तांकां भेट दिवप हें चालू आसा तशेंच आमी लोकल लेवलाचेर ज्यो बारीक बारीक आमच्यो मिटींग जावपाक जाय जे लोक आमकां खरेंच सपोर्ट करताले तेंचे कडेन भेट दिवप हें चालू आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो बंद जावंक ना जावं कांय जावंक ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो चालूच आसा काम आमचें चालूच आसा आतां विधानसभा अधिवेशन आसलें विधानसभा अधिवेशनानूय आमचें जें काम आसलें तें सातत्यान चालू आसलें आनी सातत्यान जे गोंयकारांचे इश्यूज आसा जे आमी पोटतिडकीन आमी ते विधानसभेन मांडले आनी हितून मनोज परब खंय आसा मनोज परब आमच्या वांगडा आसा मनोज परब काम करता बॅकएंड आमचें जें काम आसा हें चालूच आसा जेन्ना विधानसभेन बसून आमचे प्रश्न मांडपाचे आसले तितून म्हाका पासून सहकार हो मनोज परबान जावं बाकीचे आमचे जे वांगडी आसा विश्वेश आसा अजय आसा बाकीचे लुसियो आसा सो हे सगळे आमचे पदाधिकारी आसा हेंचे सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो आनी तेंचे कशें आसा बेजिकली सगळ्यांनी आपणाचो बिजनस जावं काम जें आसा हें पळोवपाकूच जाय कारण रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे जितले रेव्होल्युशनरीज आसा हे कोण पयशे घेवन जावं हे करून हें करीत हांगा पार्टी चलयना आमची पार्टी जी आसा ती आपणाच्या स्वताचे बलबुत्याचेर चलता आनी लोकांचो जो सपोर्ट मेळटा केन्ना डोनेशनाचो सपोर्ट मेळटा जावं आनी कसलो आमकां सपोर्ट करता तेजेर आमी चलता आमी एक विजन घेवन येयल्लें की गोंयची आयडेंटिटी जी आसा ती राखपाक जाय गोंयकारांची आयडेंटिटी राखपाक जाय म्हणून आनी तें विजन घेवन आमी फुडें वयता आतां पर्सनली सगळ्यांक आपणाचो फ्युचर आसा आपणाचें हें आसा कामां धंदे करपाकूच जाय खूब जाणांनी आपणाचीं कामां सोडलेलीं कोणान धंदे सोडलेले सगळ्यांनी धंदे बंद केल्ले रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा खातीर काम करपाक लागून सो आमी ऑलरेडी म्हणजे कोण आमचे जितले आसा तांकां सांगलां की ऑलरेडी तुमचें जें काम आसा तें काम करपाचें तुमचो धंदो कित्याक तांकांय फॅमिली चलोवपाक जाय तेंची फॅमिली आसा तेंचें फ्युचर आसा सो हेंय चलोवपाक जाय सायमल्टेनियसली जें काम आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक करपाक शकता त्या पद्दतीन आमी काम करतले बाकीच्यो ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा तांकां कशें आसा तांकां फंडींग येता कोणा कडल्यान फंडींग घेता आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की करप्शन जावं आनी कसलें हितूनच्यान तांकां पयशे येता सो अशें आमकां येना आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता की आमचे जे तरणाटे आसा जे रेव्होल्युशनरीज आसा हांकां खंय ना खंय तेंच्यांनी आपणाचें काम धंदे पळोवपाक जाय जे पडटा मनोज परबाक वयचें पडटा बाकीचे जितले आमचे पदाधिकारी आसा तांकां वयचें पडटा सो अशें जाल्यार आमकां खंय ना खंय ते करपाक लागून म्हणल्यार कोर्टान एडवोकेट फीज दिवपाक जाय बाकीचे एक्सपेंडिचर आसा ताका लागूनूय पयसो जाय पडटा सो आमी सद्याक तरी फोकस जो आसा तो आमी कंटिन्युअसली पार्टीचो इश्यूज सोडून बाकीचे जे मेन कोर लेवल ग्रासरूट लेवल बिल्डअप करपाक हेजेर आमी दवरलो आसा खूब जाण उलोवपाचे खूब कितें उलयतले उलोवपाचे जे पॉयंट आसा ते एथिकल अशें कांय ना पूण आपणाक जाय तशें तोंडाक वयता मनोज परब हो आमचो एक लिडर आसा नेता आसा ज्या नेतान आयज खंय ना खंय आमकां सगळ्यांक वयर काडलेले रेव्होल्युशनरी गोवन्स जी पक्ष आसा हो स्थापीत करून खंय ना खंय गांवांनी आमचे तरणाटे भुरग्यांक आनी म्हाका सुद्दां उलोवपाक शिकयलो आनी आयज खंय ना खंय हांव जो विचार आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो पक्षाचो तो विचार विधानसभेन मांडपाक शकता आनी केन्ना तशें आमच्या मदीं कांय ना ह्या लोकांचे भितर तकलेन जाल्ले थोडे जे आमचे विरोधक आसा तेंचे तकलेन जाल्ले आसा की हे कितें कितें उलयत रावता पॉलिटिकल पार्टी की रेव्होल्युशनरी गोवन्स खंय आसा कितें आसा मनोजाचे भितर कितें मनोजाचे आनी विरेशा भितर सो हें क्रिएट करपाक सोदता अशें क्रिएट कांयच जाल्लें ना आनी हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो आनी मनोज म्हाजो एक भाव असो जेणेन म्हाका शिकयल्लो आसा आनी अशे कितलेशे तरणाटे यूथ आसा तांकां तेणेन शिकयल्लें आसा आनी तो वॉयस ऑफ द लोकल्स वॉयस ऑफ गोवन अशें जाल्लें आसा सो आयज कितें आसा तो तेंचे भितर एक तकलेन घालपाक सोदता ते कित्याक तांकां खंय ना खंय रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें जें काम आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जें काम केल्लें आसा हें खंय ना खंय फटकता
आनी खंय ना खंय तांकां दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स समज वयर सरले नाल्यार तेंची ज्यो पोळी भाजता आयज ते कशें करप्शन करता कशें गोंय काबार करपाक सोदता हे खंय ना खंय काबार जातले ताका लागून ते असली नाटकां करता पण एकूच तांकां सांगपाक सोदता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही स्ट्रॉंग रेव्होल्युशनरी गोवन्स फुडें वयतली आनी एक नेटान एकजुटीन मनोज परब तशेंच बाकीचे सगळे विश्वेश नायक बाकीचे सगळे आमचे जितले वांगडी आसा हे सगळे घेवन आमी फुडें वयतले आनी परत रुमर्स हे क्रिएट करता लोक थोडे तेंचे ऑपोजिशनाचे आसता त्याच रुमर्स क्रिएट करता बट रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान जेन्ना आमी येयले एक फ्युचर म्हणून घेवन येवना आमी खंय ना खंय गोंयची अस्मिताय आनी गोंयची जी आयडेंटिटी आसा ही राखपाक म्हणून फुडें सरलेले आमी आपलो म्हाजो स्वताचो फ्युचर आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज आसा तेंचो फ्युचर म्हणून येवना सो हो टोटली फोर्ट गजाल आसा आनी अशे ऑफर्स आमकां केन्ना दिता अशे ऑफर्स आसले नाल्यार हेच्या पयरूच कळटले आसले की कोणाक ऑफर आसा काय ना ते कित्याक इतलो आतां 2.5 वर्सां सुमार जाली आमी स्ट्रॉंग आसा अजून पर्यंत काम करता आनी ऑफर हेच्या पयलीं खुबश्यो ऑफरी आमकां म्हटल्यार लोकसभा इलेक्शना टायमार खुबशे आमकां हे केल्ले पण आमी तरी पूण आमी स्ट्रॉंग रावले आमी कांयच कॉम्प्रोमायज करूना आमी लोकांचें जें विजन आसा म्हणजे लोकांक दिसतालें की आमकां खरेंच गोंया खातीर गोंयकारांचो अस्तित्व उरपाक जाय हें विजन आमी घेवन गेले आनी लोकांचे फिडबॅकूय आमी खुबश्यो घेतल्यो पूण हांव एक सांगपाक सोदता अशें रुमर्स स्प्रेड करून कांय जावपाचें ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो फुडें सरतलो परत कमबॅक करतलो जर एक वयर सकयल हे आसतात सगळे हितून वयर सकयल आसता जेन्ना आमी कितें गेम पासून खेळटा केन्ना जिखता केन्ना हरता पण अशें न्हू की सदांच हरतले कशें वर्ल्ड कप पासून तुमी पयला आसतले थोड्यो कंट्री खूब फावटी हरता मात इन द एंड एक टायम येवन जिखता सो अशें आमी बसून जें काम आसा म्हटल्यार काम करचें पडटलें अशें न्हू की बाबा आमी बसून रावले जाल्यार तें जावचें ना आमकां ग्रास रूट लेवलाचेर लोकां फुड्यान पावचें पडटलें आनी तें करून हें जातलें आनी अशें काँग्रेस जावं BJP हेका लागून आमी येयल्ले ना आमी येयल्या गोंया खातीर आनी गोंय राखपा खातीर तर आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर आसतलो आसा आनी फुडेंय आसतलो सो हें कोणानूच चिंतपाक जायना कोण रुमर्स स्प्रेड करता नाल्यार तेंकांय मेसेज आसा की बाबा असले रुमर्स तुमी स्प्रेड करचे न्हय जे करून तुमकां दिसचें आसतलें तुमचें जें कितें काम आसा तुमी आपणाच्या कामाचेर लक्ष दवरपाचें आमच्या हेजेर लक्ष दवरपाचें आनी तुमच्या हेजेर चड लक्ष दवरपाची गरज आसा